शिवोले वाठारांत सतत जावपी चोरयांक लागून लोकांच्या मनांत भय बशिल्लो. चवथीच्या वेळार लोकांच्या घरांनी वचून तांचे मोबायल आनी घडयाळी चोरून ह्या वाठारांत चोरांनी दहशत निर्माण केली. शेवटाक सतर्क स्थायिकांनी प्रयत्न करून तातूंतल्या एका संशयीत चोराक धरून पुलिसांच्या स्वाधीन केल्लो. मात ताचे वांगडी पुलिसांक सापडूंक नाशिल्ले, देखून स्थायीक तरणाट्यांनी परत एकट्यान येवन संशयीत दिसपी आनी दोगा जाणांक धरून पुलिसांच्या ताब्यांत दिला. ही चोरांची एक टोळी आसा जे ह्याच वाठारांत घरां भाड्याक घेवन रावतात आनी मागीर एकामेकाच्या मदतीन पुराय प्लॅनिंग करून चोरी करतात अशें स्थायिकांचे म्हणणे. ओके, आनी परत मेवलेलो पळय तो तेंचेच वांगडा आसूंक शकता. ते खंय पावताले? वाठारांत दिसलेले आयजूच आयले. हांगा दुसरे तेंचे आसूंक शकता. हे कोण कितें तेका एक्झॅक्ट काय खबर ना. खूप हांगा जी बिराडा रावता पळय ही आमी आमकां कळलेली आहा आनी ह्या आमच्या सगळ्या फ्रेंड सर्कलांनी सांगलेले आहा कितें चोर वता पळय वो सस्पेक्ट जो आहा तो हांगल्लो. कित्याक ही चोरी पळय जाता दिसता दोन दीस तेणी चोरी पळय केली कंटिन्यू तो हांगाच चोरी करता रोखडोच ना जाता. आनी ही जी बिराडा आसली पळय लागीं ती ह्याच बिराडांनी तो आयज मेळलेलो आसा. आयज पी आयनी आमकां बरो सपोर्ट केल्लो आसा. सुरज गांवस पळय हेजी टीम आमच्या वांगडा रावताली जी 11 येताली आनी आमी सगळे पळय रावताले राय वाठारांत. ते भुरगे पळय आहात सगळे जाण रावताले आनी 11 जे आमी रावताले ते 5:30 आमी घरा वयताले. ते आयज जागरण करून आमकां तो आयज सस्पेक्ट आयज मेळ्ळो आसून तो सुरज गांवस तशी तेजी टीम तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो. सुरज गांव सुद्दां पी आय आमच्या कडेन आयज रावल्लो आसा. आनी जो आमचो कजन भाव पळय आहा प्रितेश गोवेकर हेणी सस्पेक्टाक आयज तेणी पळयल्लो आसा आनी सारको जाणून घेतलेलो आसा. तसोच जो पयलो तो मोबायल तेणी चोरी केल्ली काल जो 21 दिसांचो गणपती पळयतालो ह्या गणपतीनूच आमकां बुद्दी घालून सगळ्यांक बुद्दी घालून त्या चोराक आयज धरलेलो आसा. 21 दिसांचो काल गणपती पळयताना आनी चोर आयज मेळ्ळो आसा. ते घरा गेल्ले पळय आनी ताकाच आयज हांगा हाडलेलो. तेणें सगळें दाखयल्लें आहा. आमी आयज आपूण वड्यार रावतालो फाल्यां आनी खंय वयतालो हें सगळें तेणी सांगलेलें आहा. तशेंच ह्या हेजे कडेन गेले आमी ताकाय आमी फोन करूंक लायलो स्पिकरार घालूंक लायलो. तेजो एक वशाळान कोण तरी आहा आनी तेणी सांगलें पुलीस आहा थंय कोण आहा थंय तो ताका विचारता. तेंकां पुलिसांकूय सांगलेलें आहा तेजे घरा कडेन वचून पळया म्हणून आयज कितें जाल्लेलें आहा तें. ओके, आयज अशें घडोवंक खावना. आयज राजापूर तुमी पळयल्ले आसात आयज 40 मोबायल मारलेले आहा धरलेले आसा. तशी आयज जाणकारी आख्या पूर्ण गोंया पर्यंत आयज सगळ्याक जाल्लेले आहे. अशें हे घडोवंक खावना. आयज खंय तरी अशें बंद जावंक जाय. ओके, तेणी आमकां हें लोकेशन दिलां की तेजे फ्रेंड हांगासर रावता म्हणून कोण साथी पळय वांगडा पळय ते हांगासर रावता म्हणून म्हजे ते चोर ते पुलीस पळयले तेका धरपाक म्हणिल्ले पूण तेंकां तर मेळना किंवा कामाक गेलो कोणाक खंय गेल्लो खबर ना. सो आतां आमी वाड्या वेळा भुरग्यांनी कितें चिंतलें की पुलिसांक मेळना न्हू आतां तेका धरयान आमी पुलिसांक दिवया म्हणून तेन्ना आमी तेन्ना तो असो गडबड लागलो पुलिसा फडके ती विचारले वांगडा आसा तिकडे विचारले हय तो उलयता सगळ्यांक गडबड लागलो. आमकां डावट आहे सगळे इमिडियटली आमी पुलिसाक कॉन्टेक्ट केले ते जीप घेवले तशें तुमकां अरेस्ट केले. शिवोले राय हांगासर आनी शिवोले राय येवपाचें कारण म्हणजे फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां की शिवोले ह्या वाठारांत चोरयो ज्यो आसा ह्यो कंटिन्युअसली जायत आसताल्यो. गणेश चतुर्थी मेरेन ज्यो चोरयो आसा ह्यो ह्या वाठारांत जायत आसल्यो. तेजेर सस्पेक्टेड म्हणून काल लोकांनी एक चोरटो जो आसा एक चोर अंजुना पुलिसांच्या हातीन दिल्लो आसा. तर आयज तेचे वांगडी जे आसात हे सद्या सस्पेक्टेड म्हणून सद्या हांगासरल्या लोकलांनी सद्या ताका धरलेलो आसा. आतां हेतून 3 सस्पेक्टेड जे चोरटे जे आसा हे सद्या
हंगसर जे लोकलांक मेवले आनी तेंच्यानी आतां जे पुलिसांक कॉल करून तेंकां आतां सद्या अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर व्हेल्ले आसा. आतां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की काल जो चोर सापडलो वो शिवोले वाठारांत ज्यो चोरयो जाताल्यो तेंचे लिंक आनी हे जे आतां सस्पेक्टेड सापडलेले आसा हेंचे लिंक कितें आसा पळय ते लोकांचें म्हणणें आसा की हे टोटल जे चोर जे आसा हे सगळे एकीकडे खंय ना खंय जळी मयरी रेंटाक रावता आनी हे तेंचे वांगडा हे कोण तरी दोग जाण आसा अशें सद्या लोकलांचें म्हणणें आसा. आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया अंजुना पुलिसां कडेन परत एकदां लोकलां कडेन की कितें टोटल अपडेट आसा पळय ते आनी हे जे आतां सस्पेक्टेड मेवल्यात पळय तेंचे लिंक कितें आसा ते खंय आसले आनी ह्या एरियेन कितें करताले पळय ते अशीच अपडेट तुमकां आमी परत परत ह्या व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. पळयत रावा तुमी इनगोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे शिवोलच्यान.